Yok. Gideyim şuradan. Ya sağ ol. Hadi. Gideceğiz. Sağji, şamji. Niyaaz acizi yedi ya sa. Ti malakasun ti niyaaz kalı paran. Ti akkorotra full widening zallalo. Ani widening zallala karnan to por actually tay poyni itle congestion zatale gari baspa khup tras zatale. Aaj to ro widening zallala sir. Puni itlo widening zam sir to kaay dhupi na karan. To isar ni itlo gari parking kelly asta. खंचे तो दुसरे गाड़ी गुलपाल गाड़ी असं आम्ही ते काढपास पण आम्ही पोलीस को लाईट लावते त्याच्या पहिले दिले म्हणजे काय ॲक्शन झाले ना आणि ती गाडी तोच पार्किंग केली असता आणि त्याचं परत नाही तो रोज तर फायदो रुवून झाला पण त्याचा फायदा काहीच जायना कारण सगळे कंडिशन जात त्याचे आणि ते वडले वडले ट्रक काढून लायतात ते खडी खडी खाली करतात लोकांनी खाली करतात आणि ते आखो रस्तो तो ब्लॉक करून उडयतात सो तेजर किती जर हे जाव विचार जावपाक जाय रोड पब्लिकाक यूज जावपाक लागून यूज करपाक जाय रोड वायडींग जाल्यार पब्लिकाक लागून न्ही पब्लिकाचो फायदोच जायना कितें फायदो रोड वायडींग तेजेर पंचायतीन कितें एक्शन घेवपाक जाय आज एकाची 10 स्ट्रॉलर जाली कितली स्ट्रॉलर जाली जाता भरपूर स्ट्रॉलर जाली आख्खी एरिया ती कॅप्चर करून उडयली तेंच्यांनी कशें करता कोण हांकां दिता तेंच कांयच कळना सो ताका आमी आयज अशें डिसिजन घेतलें की हे आमी रिजोल्युशन एटलिस्ट तेंचे पंचायतीचे नदरेक हाडून दिवपाचे अशें आमी ठरयलें आनी ताका लागून आमी रिजोल्युशन दिल्लें आसा आनी कितें पंचायत कितें एक्शन घेता पळय सिग्नेचर्स बी कितें घेतले हय घेतले आमी सगळ्या गांवांतले आमच्या वाड्यावेले सगळ्या लोकांचे सिग्नेचर्स घेतलेले आहा हाजेर वीस चाळीस चाळीस एक लोकांचे आमचे सिग्नेचर आमचे कडेन आमी घेवन तांकां दिल्ले आहा पंचायत कितलें तें पळोवन हांव पार्क आसा हांगा खंय काडटा ती पार्क आसा ती खंय रे काडटा ते रस्त्याच्या सायडीन घेऊन ते सगळे सामान बसतले भाजी किती आशिल्ले ते बसताले त्यांना कोणाक प्रॉब्लेम जायना आशिल्लो काय नासलेले कित्याक ते सकाळी बसताले सांजे थंयसरल्यान काडटाले आतां थंयसर सडनली लॉकडावनान मदींच अशें जालें की पत्रे आयले सायडीनच्यान कितें आनी घातले आनी आतां म्हणल्यार ते सगळे पक्के म्हणल्यार तेंच्यांनी भितर ते शिमीट घालून घट करून वयल्यान फ्लोरींग घालून आतां भितर बसल्या एक केलो तो भाजीचो आशिल्लो म्हणून आमी चड कांय हें करूंक ना कित्याक भाजी ती आतां थंयसर आनी सायडीन कितें कितें येत रावला आनी तो हरशी म्हणल्यार बान पयली आतां तो बान पुरयला फूल फूल मातयेन भरून आनी थंयसर शॉपां काडलेलीं आसा आनी फाटल्यानूच तेज्या सायडीन पायपलायन आसा सो फाल्यां जर आनी कितें आयलें तें काडून फाटल्यान मारतले ते कोणाक प्रॉब्लम आमच्याच मेर्शेच्या लोकांक सो मेन आमचो कितें पंचायती कडेन एकूच हें आसा की ते कोणाचे परमिशनान थंयसर घातलेले आसा ते आमकां सांगचे जर परमिशन दिलां जर थंयसर परमिशन दिलां जाल्यार ऑन वॉट बेजीस परमिशन दिलां तो जागो कोणाचो आसा आनी जाग्याचे कशें कितें घेतलां तेंच्यांनी तें आमकां कांयच खबर ना कित्याक परमिशन जाग्याच्या ओनरान दिलां काय दिवंक ना कांयच अजून आयडिया ना सो ताका लागून आमी फक्त पंचायतीक लॅटर दिवपाक आयलेले हे की हे थंयसर अशें अशें इलिगेलिटीज चल्ल्या जर लिगल आसा जाल्यार आमकां मातशें पंचायत दाखोवन दिवचें इतकेंच आमची मागणी आसा तुमचें नांव सर म्हाजें नांव देश जगदीश वेंगुल्लेकर